की हो आमचो ब्रिज प्रकोश्टी गांव आसा तो इन पोर्तुगेज टायमाच्यान हें आसा बांदलो आसा. तसोच तो रोड आमचो पूल ब्रिजा तो बेनिफीट प्लॅन टू नेराबोग पावल्लो आसा. आनी खंयचे एक मनशान आमच्या गांवच्यान ताजेर कोणाक कांय आमकां कांयच खबर ना, सर्वेचेर आपलें होल्डिंग करून पार्टिशन करून घेतलां आनी आपल्या नांवाचेर ते तेणें खंयचे बेजीचेर केलां, कितें कशें केलां तें आमकां कांय खबर ना. जेन्ना आतां पुलाचो इश्यू येयलो तेन्ना तें आमकां कळ्ळें की हाणें होल्डिंग करून घेतलं म्हणून. आनी प्रॉपर्टी ही पयलीं आसा ती एक पोर्तुगेज एक विजय सांगेकर म्हणून हेंची. आनी तो रोड पोर्तुगेज टायमा साकून आसा आनी हो आतां म्हणटा आपल्यालो. ते कशें पद्दतीन हें जालां होल्डिंग तें आमकां कांयच खबर ना. आता बूथ नंबर 2 आणि 3 हे लोकांनी खंय तरी डिसिजन घेतले कडेन आसा की झेडपी इलेक्शनाचे बहिष्कार घालतले. तुम्ही बी लोकां सायडीच्यान आसा? हय, हांव लोकां फाटल्यान आसा. आनी कारण ते हेजेर जर कांयच निर्णय जाल्यार आमी खरोखरो जे गांवचे लोक आसात वॉर्ड नंबर 2 आनी 3 हाजेर बहिष्कार घालताले इलेक्शनाचेर, कोण वोटींग करपाक वचपा ना.